आयज रामा काणकोणकरचो एक्टिविस्ट जो एक्टिविस्ट म्हणटा तो हाजेर आयज जवळ जवळ 6 जाणांनी अटॅक केलो. तुमी कितें म्हणटा हेचेर? सद्या गोंयची जी लॉ अँड ऑर्डर आसा अंडर मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत ही कंप्लिटली काबार जाल्ली आसा. आयज गोंयकार गोंयांक अनसेफ आसात. आयज एक्टिविस्ट फ्रिली भोंवपाक शकनात. आयज तर रामा काणकोणकर ह्या सारके एक तरणाट्या एक्टिविस्टाक जो लोकांचे इश्यू घेवन सदांच फायट करता तेजेर जर असो ओपनली हल्लो जाता जाल्यार गोंयांक कोणूच अनसेफ ना. कारण ज्या तरेन तेजेर अटॅक जाला तो पळयलो जाल्यार तेजेर ताका जितो मारपाचो हो एक बेत आशिल्लो असो दिसता. म्हाका दिसता वेगळे वेगळे इश्यू रेज करता आनी त्या खातीर हो तेजेर हल्लो जाल्लो आसा तांगे तोंड बंद करपा खातीर. अशी प्रसंग सद्या गोंयांक जाल्लो आसा की कोणाक तरी पिस्तॉल जे गन लायसन म्हाका दिसता एक्टिविस्टांक हेजे मुखार दिवपा पडटली जावं आमी सगळ्यांनी मागपा पडटली. गोंय हें सामकी वाट लागली आसा आनी हेजी सगळो निशेध करता. सरकारान ताबडतोब ह्या पूर्ण घडणुकेचेर इन्वेस्टिगेट करचें आनी जो कोण हल्ल्या फाटल्यान आशिल्ले तांकां तेंचेर कारवाय करची. सद्या आमी जायते कडेन पळयता की लॉ अँड ऑर्डर जी आसा ही फूल कॉलेप्स जाल्ल्या सारकी आसा. ह्या लॉ अँड ऑर्डरीचेर तुमचें कितें मत? लॉ अँड ऑर्डर म्हणजे आयज चोरयो वाडल्यात, डकैती वाडल्यात, म्हणजे नाका आशिल्ले सगळे क्रिमिनल आयज गोंयांक मेळटात. जो कितें हल्लो जाता तो हल्लो हे येवन करीत आसतात आनी कित्याक करतात तांकां दिसता आमी हल्लो केलो जाल्यार पुलीस अरेस्ट करनात, पुलीस कांयच करनात. सो आमकां दिसता की सद्याची जी लॉ अँड ऑर्डर परिस्थिती आसा ती सामकी काबार जाल्ली आसा आनी ह्या हितूंतल्यान गोंयांक जो लोक येवपी आसा तोय भितलो येवपाक आनी गोंयकार आसा ते गोंयकारूय भितले. आयज डेमोक्रेसीन प्रत्येकाक अधिकार दिला जें कितें दिसता ताका ओपोज करपाक, तें सारकें आसूं ना आसूं नंतर सरकाराची हें आसा. पूण आयज कोण तरी ओपोज करता म्हणून ताका तुमी मारप, तेजेर हल्लो करप हाचो आमी पूर्णपणे निशेध करता. थँक्यू.